तुम्ही जे काल दिल्लो रिप्लाय दिल्लो आनी आतां जे लेटर चेंज तुमकां जाय तशें चेंज करून हाडला तुमी सॅटिस्फाय आसा जे लेटर हाडला कितें केलें तांकां सांगलें आमी एक्सप्लेन केल्लें तुमी जशें हे सांगिल्लें पयलीं सीएमान एक उलयलें त्या प्रमाणे तशें तें नाशिल्लें कळ्ळें न्ही फक्त तुमी एका सर्वे नंबराचो उल्लेख केल्लो आनी तितून आमकां जाय तें एंटायर इतके वेटलँडान इतके सर्वे नंबर आसा काय न्ही तेचे सगळ्याचें हें जाल्लें जाय कळ्ळें न्ही रिसर्वे जाल्लो आनी त्याच बरोबर आमी अजून कितें करता इन्सिस्ट करता इट इज टू बी रिनोटिफाय आतां तें सांगता तुमकां जर रिनोटिफाय जर जातलें जर जायत जाल्यार कमीच कमी म्हणजे सर आमचो मुकादम जो आसा मेंबर सेक्रेटरी वेटलँड सांगता की निदान 2 महिने तरी लागतले कळ्ळें न्ही हें सगळें प्रोसेस जातली सो आय सेड आवर सायड इज ओके आमकां काय ते सगळें सारकें जाल्लें जाय बरोबर काय न्ही सगळें सारकें जाल्लें जाय सो तशें जर जाता आसत जाल्यार आमकां काय आनी एक तुमकां एक म्हत्वाची हें आसा ती क्लॅरिफाय करता की तुमकां सांगिल्लें 2 रिपोर्ट जे आसा दे वर कॉन्ट्रडिक्टरी NIOचे 2 रिपोर्ट कळ्ळें न्ही तितून तुमकां एक म्हणजे क्लॅरिफाय करता हांव ते मेंबर सेक्रेटरी विचारलें सर मुखार ती सगळी हांसपाची गोश्ट आसा अशी की म्हणपाक लागलो एक जो रिपोर्ट जो आसा जितून झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स वगैरे चड दाखयता तो एज पर कितें आसा ग्रामीण भाग इलेक्शन भाग धरून पयलो रिपोर्ट आसलो तितून हायस्ट हे 34 3.5 लाख अशें कितें जालें आनी मागीर जो पळय आसा तितून 1 लाख सुमार 22,000 सुमार तो कमी जालो आमकां असो कसो त्या बरोबर तो जो आसा एज पर द अर्बन क्रायटेरिया आसा तितून आमी अर्बनान पडत ना आमी विलेजीन पडटा इलेक्शन सेकंड येतो 2.5 लाख असो कितें तरी आसा न्ही 2 लाख जालो कळ्ळें न्ही हो जर असो जर आसा जाल्यार नुकसान पडना आमकां सांगपाक जाय आशिल्लें हो आसा अशी अशी चूक जाली हें केल्लें आसा आमी अल्टरेशन एका लागून जाल्लें आसा सो दॅट इज आतां हें रेक्टिफाय जातलें पयलीं सर्वे केल्लो तेन्ना ते अर्बन लागनाशिल्लें कशें आसा सगळ्यो ज्यो गोश्टी आसा सर्वे करपाचें आसा न्ही कशें आसा ह्यो ज्यो गोश्टी सगळ्यो जाल्ल्यो आसा अचानक तो जो आसा रुलर हें धरून जो तो केल्लो तो अचानक कित्या खातीर कितें तरी आसा वी कॅन हें समजूंक शकता अंडर प्रेशर बाबा हें आसा चलो मेळचें असो तितून हेतू आसा हांव लॉजिकल उलयता काय ना बरोबर आय एम स्पिकींग वेरी लॉजिकल आनी म्हणून आमकां मागीर हें घातलें कितें घातलें तेंच्यांनी अर्बनान घातलें आनी ताका लागून हो सगळो पूण आतां हायस्ट पॉयंट ते खंयचो धरतले हायस्ट पॉयंट आमी आसा केल्ले आसा आमी पळयले ते खंयसून तेंकां त्यो तेंच्यांनी पयलीं खंयसून धरलो तो तेंकां पयलीं हें करता आयडेंटिफाय करता ओके आमी आमच्या लेटरान म्हटलो हायस्ट पॉयंट खंय आसा सो त्या प्रमाणे तो हायस्ट पॉयंट गोविंद बाबा आतां कोण आसतले तुमचे पार्टीचे आमचे पार्टीचे म्हणजे आमी आमची पार्टी पार्टी म्हणजे तुमचे सायडीक कोण आसा तांचे बरोबर सर्वे करपी एडवोकेट मेलिसा आसतले आमी आसतले 5 जाण आमी जे कमिटी पयरांचेर गेल्ले ते आसतले आनी त्याच बरोबर आमचो हायड्रोलॉजिस्ट स्मितेश म्हणून आनी आनीक बाय तेजें नांव कितें NIOचे तेंचे सायडीन आमचे एक्सपर्ट म्हणून कितें आसा प्रॉब्लम पावले ते ऑलरेडी काय अजून ना आमी कितें केलें जाणा आतां आयज ती दोनूय जी आसा न्ही लेटरान आमकां मेळ्ळा हे आतां आमी जे सुदारीत जे आमी हें आसा ते करतले एक्सेप्ट करतले काय ना हो प्रश्नातलो कळ्ळें न्ही आमी सांगता तशें करतले काय ना कारण जर ते ओन्ली 40/1 जर स्ट्रिक्ट जर रावता जाल्यार तांकां आपूण कांय कळटा सो ताका लागून आतां आमी तांकां हें आसा आमच्या लेटरान आसा सो आमी तांकां सांगता जाल्यार आमी ह्या लेटराचेर कितें म्हणलां ह्या लेटराचेर कितें म्हणलां आतां
ताका रिक्वेस्ट केला कळ्ळें न्ही फाल्यां करूया कारण ते दोगूय येवपाचे आसा कितल्यांक सुमार जातलो फाल्यां सकाळी सेम सांगता 10:30 असो तांचो जो आयट टायमींग आसलो तसो तसो आमी मागतले तो सर्वे तळ्या कडल्यान स्टार्ट जातलो तळ्या कडल्यान स्टार्ट जातलो हायस्ट पॉयंट केन्ना आसा आणि एक गोष्ट लक्षात घ्या की आता गेल्या वेळा तेंच्यांनी खंयच्या हेजेर केल्लो म्हणजे पावसाच्या मॉन्सून सिजनान केल्लो जो हें काडलेलो तो काय हेतून काडला पावसान आनी गिमान डिफरन्स जरी आयलो तो तांचे कडेन सगळो डाटा आसता आयल्या लक्षात न्ही तितून फरक कांय पडना अशें ते आमकां सांगता एक्सपर्ट सांगता हे आता वी होप दॅट गोविंदा दुरुस्ती करून हाडला ह्या लेटरान सगळे टोटल म्हणटा हय आमी तितून आमी टोटल सो सांगपाचें कशें आसा की आमी म्हटलें आतां फाल्यां एकूच ऍड करता जे तिने 2 रिपोर्ट सायनाचे पळय ते आयज सकाळी एक रिपोर्ट जो आहा तो अर्बन बेस्ड केला आणि एक आहा तो रुरल केला मग तू त्यांची वेबसायट पळय जाल्यार एकूच दिसता जो 2,60,000 आसता तो दिसता आणि तो अर्बन त्यांनी केला म्हणटा विलेजीचो केला म्हणटा पळय तो तेंचेच कडेन आसा मग आमकां तो खंयचे तरी मेळ्ळो RTS तो मेळ्ळो म्हाजे कडेन आणि सरा कडेन कॉपी आसा सो तेंच्यांनी आतां आमकां सांगपाक जाय तुमी आतां करतले ते खंयच्या बेसिसार करतले तो आमचो फर्स्ट मुद्दो आसतलो फाल्यां जर 3,40,000 काय 2,60,000 वी हॅव टू आमी ना आता ते अजून ग्रामीण येतात आता आमी सीएमाचे कितें सीएमा कडेन डिस्कशन सीएमाकडे काय ना डिस्कशन आता सगळे हेजेर आसा सगळे हेजेर आणि आयएस पण जसं की तुम्ही आम्ही खंयच्या हेजेर करतले सीएमा कडेन कितें डिस्कशन करून दिला ऑलरेडी मेमोरंडम दिला तर ते क्लॅरिफाय करून ते येवपाक त्यांच्यानी क्लॅरिफाय येऊन आसा आता आमचे हायेस्ट पॉयंट आसा जसं की सांगला की तलावनी सातारण 106 मीटर हायटीचेर आसा मागीर ते सायडीन ते प्रोजेक्ट्स आहा पळय स्मेल्डा रहेजा जीडी ते 100 मीटर 96 आणि 92 म्हणजे 92 टू 106 मीटर ह्या पॉयंटाचेर त्या हायेस्ट पॉयंट आसा तयार लेखाचो सो तेवूय सांगला की करता जाल्यार थंयच्यान आमी चालू करूंक जाय आनी नॉट रिस्ट्रिक्ट टू ओन्ली 40 बार म्हणून सो असो आमचो डिमांड फूल डिमांड आहा पूण एकदा तो सर्वे जालो न्हू सर्वेक मातशे दीस वतले भरपूर नोटिफाय जावपाकूय आनी फुडले टायम वतले सो तेणी सरान म्हटलं तशें की जवळ जवळ जो प्रोसेस री नोटिफिकेशन जवळ जवळ सांगला एका 2 महिन्यात सो तितून मदीं तुमचे प्रोटेस्ट चालूच उरतलो काय कशें कितें 2 म्हयने म्हणटा तेन्ना कशें आसा हो जो हेचो जो भाग जो आसा पळय न्ही प्रोटेस्टाचो जाल्यार सकाळी जर आमी कशें आसा हें जातलेंच कळ्ळें आनी थंय हेचो गव्हर्मेंटाचो अर्ज आसपाक जाय हो हें जो आसा कोर्टाचो मॅटर तुमकां सगळो खबर आसा तो आमच्या फेवरान आयल्लो आसा कळ्ळें आनी आतां दुसरो जो हें जो आसा तेका कांयचो तोडगो काडप हें संपूर्ण सरकारा कडेन आसा सो जर तेजो तेंच्यांनी तितको अर्ज दाखयतलो सीएमान दाखयलो अथवा गव्हर्मेंटान दाखयलो तेंच्या पक्षान दाखयलो तेजेर गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर ना तुमी आसा तेजेर सगळें डिपेंड आसता त्या प्रमाणे आमी फॉलो करता आमी आमचें जें होमगार्ड जें घातलां कळ्ळें न्ही बेश्टे आमी हें करता ना होमगार्ड चालूच उरतलें पूण आतां तुमी सीएमाक मेळटले मागीर एकदा सर्वे जालो काय काल आमी क्लॅरिफाय केला की हो सर्वे जाता युनिटी मॉल अकोमोडेट करपाक जायना जे आमकां जागा मेळोंक नासली इतली वर्सां मेळोंक नासली झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स आनी ती डिमार्केट करपाक जाता आनी इरिस्पेक्टीव फाल्यां कितें डिसिजन येता ती आमचो प्रोटेस्ट आहा तो नाका म्हणून दोनूय प्रोजेक्ट चालूच उरतलो आयज सर्वे जावची ना न्ही आयज जावची ना करना म्हटलें फाल्यां जावची करना म्हटलें तेणी करना करना तेणी म्हणून आमी रिक्वेस्ट केला आमच्या वतीन रिक्वेस्ट केला की आमचे जे एक्सपर्ट जे आसा कळ्ळें न्ही कारण ते कालचे तेंचे लेटर जे आसले काय इनकम्प्लीट आसले ताका लागून आमी तांकां कन्फर्म करूंक शकले ना कळ्ळें एक्सपर्टाक सो तेंच्यांनी म्हटलां तें जर जालें आमी फाल्यां करता सो फाल्यां वांगडा रावन आमी तें करूं तोपर्यंत तुमचें आंदोलन चालू उरतलें अरे आंदोलन कांयच नाही ते चालू नॉट स्टॉप ओके थँक्यू अरे भाऊ पळयता की जो जे लेटर आशिल्ले जे चिमूरकारांक सरकारा वटेन ते लेटर दुरुस्ती आशिल्ले त्यो दुरुस्ती जाय सर तेंच्यांनी सांगलें की आपले जे एक्सपर्ट्स आसा ते आमी हाडले ना जेन्ना आतां तेंकां ते लेटर मेळ्ळे तेंच्यांनी सरकाराचे जे ऑफिसर आसा तेंच्या रिक्वेस्ट केला जो सर्वे आयज जावचो तो फाल्यां जल्द जावचो
आणि काय आहे ना ताजेर तुमी ठाम टायम तेगे आसतले टायम दोन्ही आसा आनी प्रोजेक्ट एक जे आतां सांगता की फुडली रचना ती फाल्यां भितर आमची रोखडीच तुमकां कळटली फाल्यां आमची ती कॉर्नर मिटींग आसा चिंबला गांवान सो फुडली रचना ती फुडल्या विकाची ती फाल्यां आमी आउट करतले तोपर्यंत तुमचे हे हय, आंदोलन आसा ते हे चालूच हे उरतलें. चालू